आज ओबीसी एससी आणि एसटी या समाज घटकाचे प्रतिनिधी आणि तातूंत वावुरपी कार्यकर्ते हांची एक बसका ही प्रगती संकुल शुभम नायक क्रिकेटर शुभम नायक हॉल जो आसा थंय आमी घेतल्या आणि ह्या बसकेचो संयोजक म्हणून हांव रामराव वाघ हांगा ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक एक ब्रिफींग करता की ह्या मिटिंगेंत कितें कितें जालें. आयज ह्या सभेक अध्यक्ष म्हणून भंडारी समाजाचे अध्यक्ष अशोक नायक हे हजर आशिल्ले. त्याच बरोबर काँग्रेसीचे माजी प्रदेशाध्यक्ष श्री गिरीश चोडणकर हे आशिल्ले. आयज ते आमचे मदीं हांगा प्रेस कॉन्फरन्साक आसात. त्याच बरोबर समाजाचे सेक्रेटरी श्री कृष्णकांत गोवेकर आसा भंडारी समाजाचे. एक महिला कार्यकर्त्यो लिडर प्रगती पेडणेकर हांगा आसात. आमचे त्याच बरोबर एस सी समाजाचे प्रतिनिधी सुभाष केरकर हांगा आसात. रामदास मोर्जे हे खारवी समाजाचे प्रतिनिधी हांगा आसात. त्याच बरोबर सुदीन तांबडकर हेय हांगा आमचे मदीं आसात, एक्टिविस्ट आनी बऱ्या पैकी आर टी आय कार्यकर्ते. आज ह्या ज्या बसकेक वेगळ्योवेगळ्यो सुचोवण्यो आयल्यो आनीक जे गोवा मेडिकल कॉलेज आनी गोवा डेंटल कॉलेज हातूंत पोस्ट ग्रॅज्युएट जे एडमिशन चलता म्हणजे एम डी आनी एम एस ह्या पदव्यां खातीर ताजे विशीं जें रिजर्वेशन आसा, जें आरक्षण आसा तें एस सी एस टी आनी ओ बी सी समाजाक आजून मेरेन लागू जावना. त्या विशयाचेर चर्चा करपाक ही मिटींग आशिल्ली आनी सद्या हें एडमिशनाचो प्रोसेस चालू आशिल्लो, सेकेंड राउंड चालू आसा. पूण गेलीं 13-14 वर्सां जालीं हो प्रस्न प्रलंबीत आसा. गेलीं 2-3 वर्सां प्रामुख्यान हो विशय आयला आनीक कोर्टानूय हो विशय गेलो, सरकारानूय नोटिफिकेशन काडलेलें, ताचे फाटल्यान ताची कार्यवाही जावना आनी ती कित्याक जावना आनी अंदूय हें एडमिशनाक हो क्रायटेरिया कित्याक लागूना हेजे बद्दल ओ बी सी एस सी आनी एस टी समाजान असंतोश आसा. ताका लागून फुडली दिशा कितें आसची आनी हें जो हो हक्क आसा, कित्याक आयज जे पोस्ट ग्रॅज्युएट एडमिशन आसा तें ऑल इंडिया लेवल आसता आनी स्टेट लेवल आसता. प्रत्येक मेडिकल कॉलेजान प्रत्येक स्टेटीन 50% ऑल इंडिया, 50% स्टेट. ऑल इंडिया लेवलाचेर एस सी एस टी ओ बी सी रिजर्वेशन चालू आसा. म्हणजे जी एम सीतली जी 50% जी सीट आसा तातूंत ओ बी सी आनी एस सी आनी एस टीक ऑल इंडिया लेवलचें एडमिशन मेळटा. पूण जी आमची गोंयचे ओ बी सी आसात, एस सी आसा वा एस टी आसा, तांकां जी गोंयची 50% जी स्टेट लेवल कोटा आसा थंय रिजर्वेशन ना. आनी हो विशय सरकारान गंभीरान घेवना, त्या विशयाचेर सरकारान आज बेगोबेग पावल घेवपाची गरज आसा. तो प्रेशर हाडपाक आज आमी ही मिटींग आमी कॉल आवट केल्ली. तातूंतल्यान थोड्यो गोश्टी खूब विचार आयले, खूब तरेचे राजकीय सामाजीक डिस्कशन जालां आनीक प्रामुख्यान असो एक विचार आयला की सगळ्या बाकीच्यो ज्यो समाज संघटना आसात म्हणजे 28 विविध जाती ह्यो एस सी एस टी ओ बी सी ह्या समाजा ह्या कॅटेगरीच्या अंडर हांगा नोटिफायड केल्ले आसा, त्या सगळ्या उरलेल्याय बाकीचे समाजाचे प्रतिनिधी आपोवचे आनी आझाद मैदानाचेर एक फुडल्या आयताराक म्हणजे 6 नोव्हेंबराक सकाळच्या 10 वरांचेर सगळे समाजाचे लोक आनी ह्या विशयान जांकां एक जो रोश आसा ते सगळे लोक, जांकां इंट्रस्ट आसा ते सगळे लोक आझाद मैदानाचेर जमतले आनी 2 वरांचे आमी आमचो जो निशेध आसा तो व्यक्त करतले. हो त्याच बरोबर एक एक्शन कमिटी काडपाची आयज डिस्कशन जाला आनी ती एक्शन कमिटीची अनाउंसमेंट ही आमी 6 तारखेक करतले. ताचे पयलीं बाकीचे जे कोण ज्ञाती संघटना आमचे आयज मिटींगे पावले ना वा बाकीचे कोण लोक आसा तांकां सगळ्यांक आमी जोडपाचो प्रयत्न करून एक आझाद मैदानाचेर हे प्रातिनिधीक जे एक निशेध जो आमी दाखयतले तो जातलो आनी ताचे फुडें मागीर जें कितें आमी कार्यवाही करतली ती त्या दिसा ठरतली. हांव आयचे सभेचे अध्यक्ष अशोक नायक त्याच वेळी गिरीश भाई हांकांय विनवणी करता की तांणी आपले हे विचार प्रेस कॉन्फरन्साक मांडले. सरकाराची एक कॉन्स्टिट्युशनल जबाबदारी आसता. कॉन्स्टिट्युशनाचे ज्यो प्रोविजन्स आसतात त्यो फुलफील करप आनी त्यो ताजो ज्यो बेनिफिट्स आसात
त्यो लोकांपर्यंत पावप तशेंच जे एक रिजर्वेशनाचें ही पॉलिसी आसा ही कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन आनीक गेले कितली वर्सां सरकार टाळाटाळ करता की ही रिजर्वेशनाचे बेनिफीट ओबीसी एससी एसटी पोस्ट ग्रेज्युएशन लेवलाचेर मेडिकल आनी डेंटिस्ट्रीच्या भुरग्यांक दिवपाक तेजे नंतर खुबशे काम खुबशे वेगळेवेगळे लिडरांनी केले आनी तातूंतल्यान सरकारान आश्वासन दिलें की हें नेक्स्ट इयराच्यान तुमकां सगळ्यो ज्यो बेनिफिट्स आसात कायदेशीर त्यो मेळटल्यो सरकारान ही कोण तरी भीक मागपाक येयल्यात जावं कोण कितें तरी मेळो फायदो मागपाक येयल्यात हें समजुची न्ही हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा हो ओबीसी एसटी आनी एससी समाजाचो अधिकार आसा तो अधिकार काडून घेवपाचे प्रयत्न वेगळेवेगळे करतात आनी सरकाराक सांगून सुद्दां ह्यो गजाली आयकूंक येना सरकाराक दिसना आनी त्या खातीर सरकाराक जागे करपाक एक बसका 2 वरांची जी आमच्या बाग बाबान सांगला की येत्या आयतराक सकाळचे 10 ते 12 एक सरकाराक जाग हाडपाक की हो तेंचें काम आसा तें काम ते करना लेखी दिवन सुद्दां इन रायटींग दिवन सुद्दां सरकार टाळाटाळ करता आनी तातूंतल्यान खुबशा भुरग्यांचेर अन्याय जाता आनी तांकां न्याय दिवपा खातीर एक प्राथमीक स्वरुपान आमी सगळे 28 समाजांतले जे जागृत नागरीक आसतले आनी जांकां ह्या हेजेर विश्वास आसा फक्त सरकाराक जाग हाडपा खातीर 2 वरांची थंय सीट आनी धरना हो आझाद मैदानाचेर जातलो सपोज सरकारान ही कार्यवाही तेजे पयली केली जाल्यार एकदम बरें जालें सरकार जर तें आयतार सुद्दां जर करना जाल्यार तेजे दीस त्याच दिसा मुखारल्या 28 समाजाक घेवन रस्त्यार देंवपाचें काम ही कृती समिती त्या दीस स्थापना करतली आनी तेजी रोष सरकार फेस करपाक पडटलें आनी तेजे नंतर जें कितें जातलें ताका पूर्णपणे मुख्यमंत्री आनी हो सरकार जबाबदार आसतलो आमी मागतात सरकारा कडेन की तुमचो अधिकार कोणाक दिवपाचो आसा तो अधिकार तुमी दियात खूब कळाव जाल्लो आसा मुखारल्या 8 दिसांची शिटकावणी ह्या 28 समाज तुमकां ह्या बसकेचे निमित्तान दिता ती पूर्णता करात ना जाल्यार हे जो आक्रोश आसतलो त्या आक्रोशाक तोंड दिवपाची तुमी तयारी दवरात सरकारान एससी एसटी आनी ओबीसीचेय हे आसा आमदार आनी मंत्री आसा जाल्यार तांचो सहभाग जावं कसो म्हणजे तांचे कडेन हो जो प्रोब्लम आसा तो तांकां कळना जावं कितें कशें ह्या हांकां सगळ्यांक पयलीं मधू नायकानूय सांगलेले आसा आनीक चडशे हांकां मॅसेजूय केल्ली आसा आतां कदाचीत खूब जाणांक आपली मंत्रीपदाची खुर्ची सांबाळपाची आसता कोणाक कॉर्पोरेशन सांबाळपाचें आसता थोड्यांक सरकारा कडेन भरपण दवरप काय लोकां कडेन भरपण दवरप हो निर्णय प्रत्येक लिडरान घेवचो तुमकां लोकां बरोबर रावपाक जाय काय सरकारा बरोबर रावपाक जाय जे कायद्यान दिल्लें आसा कॉन्स्टिट्युशनाक त्या कॉन्स्टिट्युशनाक मान दिवन ज्या लोकांनी तुमकां वयर काडल्याक तांचे बरोबर रावतले काय तुमी आपली खुर्ची सांबाळपाक सरकारा बरोबर रावचें हें तेणी डिसायड करचें आनी सपोज ते जर ओपनली येवन भायर सरता जाल्यार लोकांचो आक्रोश कितें आसतो तेजे मुखार तांकांय कळटा रिजर्वेशन काडपाचें आनी हें करपाचें म्हण तें खूब हें आसा आनी म्हाका दिसता की ह्या इशूचेर जी जागृतकाय जातली त्या जागृतकायेन सरकार जो ओबीसी एससी एसटीचेर अन्याय करता तांकां स्टुडंट्सांक एडमिशन डिनाय करून जावं ते जॉब्स जेन्ना दितात तेन्ना जनरल हितूंक ओबीसी एससी एसटीक ते दोरिकूच ना इतलें मॅन्युपुलेशन चललेलें आसा थोडे कडेन मस्त आसतो मेनटेन करतात तितूंतल्यान प्रोमोशन आनी बाकीच्यो गजाली जाता वेकन्सी क्रिएट केली जाल्यार सुद्दां त्यो ह्या कॅटेगरींतल्यान घेना सो अशे खुबशे अन्याय हो सरकार करता सरकार दाखोवपाक बहुजन प्रोमोट करता सो दाखयता पूण भितरल्यान आसा ते बहुजनाच्या विरोधान काम करता Thank you.